ह्या आळशी गोंया भितर आमच्या इतलो आळस भरला लोकां भितर की ते हिलारियो आंब्याची खूब वासपूस करून वांटपणां करून व्हरून ते खातले. पूण बाबा हें नांव कशें आयलें? आपूण खाता तो मांगिलार मांगिलार हिलारियो हो आंबो बाबा कोणें लायलो? तो खंयसून आयलो? तो कोण लायता? तो केन्ना जाता? ताजे बाबा तो केन्ना देंवयता? तो कसो पिकयता? झाड पिको आंबो आनी कृत्रीम रित्या पिकयलो आंबो हातूंतलो फरक कसो वळखुपाचो? हे लोक कोण विचारीच ना आनी तातूंत कोण रुचूय घेना. पयशे दिवप, आंबे हाडप, आंबे खावप विसरप, ही गोंयची संस्कृताय जाल्ली आसा. आनी ह्या गोंयाक आमी अख्ख्या भारतांतले सगळ्यान पर कॅपिटा म्हणजे दरडोई प्रत्येक मनशा फाटल्यान 7 लाख रुपया उत्पन्न आशिल्ले राज्य म्हणटात आनी 100% साक्षर आशिल्ले राज्य म्हणटात. हो केदो व्हडलो विरोधाभास आसा तो पळोवपाक जाय आमी. म्हणजे हांगा कोणाकच गिन्यान नाका. आंबे खावपाचे विसरपाचे, अळमी खावपाची विसरपाची, आंकूर खावपाचो विसरपाचो. कितें भाजी हाड, ताळगांवची तुमकां कणगां हाड, आक्षेची कणगां हाड, ताळगांवची वांयगी हाड, आक्षेची वांयगी हाडात, खावपाची विसरपाची. हाजेर कांयच कोणाक व्हडलें म्हत्व अशें दिसना की हांची म्हायती घेवची. कित्याक आतांचें वर्स 2024 आसा. ही कितलीं वर्सां आतां आमच्या गोंयचें 70% नागरीकरण जाल्लें आसा. रानाच्या भायर आज गोंय कितलें उरलां? 2054 किलोमीटर इतलेंच उरलां. हे सगळे दोंगर, ही आशिल्ली शेतां बागायती कितले दीस उरतली? ही आंब्याची झाडां नवीं कोणें लायल्यात? हे आंबे येतात मांगिलार बी, हे आतां पळयतात ताजे आंबे, ते रूख 70-80-100 वर्सां पयलींचे आसा. ते नवे रूख न्ही हे पोन्नेच रूख आमच्या आज्या पणज्यांनी लायिल्ले. ताजी पिकावळ ही आज आमी चाखतात.